स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो ऑक्टोबरची 20/4 शुक्रार 2020 दिसपोट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. पहिले वसाप रोमगरां बरयल्या पत्रांतले अध्याय 7 ओळ 18. बाबा बहिणीनो, जे कितें बरें ते म्हजे भितर म्हणजे म्हज्या रक्तमासाच्या सैमान वस्ती करिना म्हूण हांव जाणा. कित्याक बरें करया म्हूण म्हजे ते अत्रे घासल्यारी करची सकत म्हजे लागीं ना. म्हाका करूंक मोन आसा तें बरें हांव करिना, बदलाक म्हाका करूंक नाका तें खोटें हांव करता. देखून म्हाका करूंक कुशीना तें हांव करतां जाल्यार हांव न्हय, बगार म्हजे ते वस्ती करता तें पाताक्स करता. देखून हे एक नियम म्हजे थंय दिसून येता. हांवें बरें करूंक मोन केल्ल्या वेळारी वायटच म्हाका आपणाशी व्हरता. म्हज्या काळजाच्या गुंडायेंत देवाच्या नियमशास्त्र विशयान हांव संतोसता, पूण म्हजी विचारशक्ती पसंद करता त्या कायद्या विरोध झुजतलो. आनी एक कायदो म्हज्या कुडी विश्व्यांनी वस्ती करता तें म्हाका दिसता. हो म्हज्या कुडी विश्व्यांनी वावुरतल्या पातकाचो म्हाका गुलाम करूंक सोदता. कसलो निर्भागी मनीस हांव. मरणाचे पदवेकाल आसलेल्या ह्या कुडींतावन कोण म्हाका वाटयत. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या उदेशी देव एकलो मात्र वाटोवंक शकता. त्या देवाक सांव अर्गां. देखून म्हजी गत असली जाल्यार म्हज्या गिन्यानान देवाच्या नियमशास्त्राक हांव काल जावन चलतां, तरी म्हजे अस्कळसायेन पातकाच्या नियमाक गुलाम जावनच आसा. देवाचे उतार हे देवाची व्हड उपकार. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. बुद्धवंतकाय आनी समजणी म्हाका दी, कित्याक तुज्या उपदेशांचेर हांव पातयेता न्हय. तूं करूस बरो, तूं करताय तें सगळें बरें. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्या साकराक बसयलाय त्या प्रमाणें तुजो मोग म्हाका बुजवण आनी धैर्य दिव. तुजो मोग जर मेळात तर हांव वाचतलो, कित्याक तुज्या धर्मशास्त्रांत आसा म्हजो आनंद. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा हांव केदींच विसरूंचो ना, कित्याक ताचे वरवीं तूं म्हजो जीव सांबाळताय. हांव तुजोच तर म्हाका पाठय, तुजे उपादेश हांव पाळूंक सोदता. श्लोक. तुजी विधी नियमां म्हाका शिकय सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. सदैव तूं बापा सर्ग संसाराच्या धन्या, कित्याक सर्गींच्या राजाचे गूट लनांक तुवें उगडल्याय. हालेलुया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 12 ओळ 54. तवळ लोकाच्या जम्या लागीं जेजू सांगा लागलो, अस्तमतेच्यान मोड उठलेले पळयतना आज पावस येता म्हणून तुम्ही सांगतात, आणि तशेंच जाता. दक्षिणेचे वारे वाळोंक लागले म्हणटना आज कठीण दग आसतली म्हूण तुम्ही म्हणटात, आणि तशेंच जाता. कपाट्यानो, मळबाचे आनी धरणीचे लक्षण पारखूंक तुम्ही जाणात जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना, कित्याक न्याय नितीचे कितें तुमीच कित्याक चिंतून पळयना. तूं आनी तुजो वादी अधिकारीशी वचोंक कोर्टीच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राज जावंक प्रयत्न कर. ना तर वादी तुका नितीकर्ता अधीन करीत, आनी नितीकर तुका आमीन अधीन करीत, आनी आमीन तुका बंदेन घालीत. हांव तुका सांगता, पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो नाय. देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता.